हे प्रोटेस्ट आमकां घडोवन हाडपाक पडले कित्याक लागून तेन्ना आमकां सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा डिफेक्शनाचो एक अटेम्प्ट जालो आनीक हें आमी सांगूना हें सामकें उगड्यार आयिल्लें इवन पेपरार आयिल्लें आनी त्या खातीर आमी हे अवेरनस हें करपाक गेला खरें कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचोन तांकां एक शिटकावणी दिवपाक की जे कोण डिफेक्शन करपाक सोदतात इंटेंशन जे कोणाचें आसा ताणें सावध रावचें कित्याक आमी हे फावट वोगरा रावपाना लास्ट टायम जेन्ना डिफेक्शन जालें तेन्ना कांयच जावना सगळें हें जालें पूण इनस्पायट ऑफ दॅट ओगी रावनूय बी कितल्या लोकांक घर बसयल्या पूण हें घर बसयत तें 5 वर्सां उपरांत जातलें पूण आतां जेन्ना कोण डिफेक्शन करपाक सोदता त्या टायमार लोक तांचे घरा कडेन वचून सुद्दां आमी प्रोटेस्ट करपाची आमची तयारी आसतली समजलें काल आमी पळयला एक्स चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत हांणी एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की आपणाचे कितें आसा तें लोक ठरयतलो आनी आपणाक कोण वायस कॅप्टन म्हणटा हें वायस कॅप्टन बी म्हणलां आमी ना म्हणना आमी बरें म्हणलां आमी कित्याक लागून म्हणलां हें आमी घडोवन हाडूना तुज्याच पार्टीच्या तुज्यार हें घायल्लो आसा तूं चीफ कॉन्स्पिरेटर म्हण तुज्याच पार्टीन तुका CWC वयलो काडलो तुज्याच पार्टीन तुज्यार डिस्क्वॉलिफिकेशन घातिल्लें आसा हें कित्याक लागून घायलां बेश्टी घालूं ना खंय तरी धुंवर आशिल्लो खंय तरी उजो आशिल्लो ह्या कारणाक लागून इतली सिरियस एक्शन घेयल्ली आहा आनी आतां जेन्ना मातशें थंड आसा हेजो अर्थ हो न्ही की फाटले बिहायंड द सिन्स कांयच चलना अशें ना न्ही चलता हे रावले फक्त ते हे नंबर जावपाक 8 नंबर जावपाक पूण आमी तुमकां एक शिटकावणी दिवपाक सोदता की तुमी असलो कसलो अटेम्प्ट केलो जाल्यार आमी ओगे रावपाना आमी रस्त्यार येतल्यार तुमच्या घरा कडेन सुद्दां हें करतले ओके दुसरो एक चॅलेंज मारपाक सोदता आमी तुमकां तुमी सपोज सांगता तुमी निश्ठावंत आसा तुमी डिफेक्शन करपाना आमी सगळे लॉयल आहा म्हण तुमी सांगता जाल्यार आमी तुमकां आजच्या दिसा एक आव्हान करता तुमी डिक्लेअर करा की जो तुमी ओथ घेतिल्लो देवा मुखार मंदिरा मुखार खुर्सा मुखार दर्गान जो तुमी ओथ घेतिल्लो जो तुमी प्लेज घेतिल्लो ताका तुमी कमिटेड आसा आनी 5 वर्सां पर्यंत तुमी कसलेंच डिफेक्शन करपाना आनी त्याच पार्टी बरोबर रावतले तुमी हें फाल्यां हें दिया आमी ह्या प्रोटेस्ट बंद करपाक आमची तयारी आसा हें जाता तुमचे कडेन एक चॅलेंज दिता आमी तुमकां तुमी फॉरेस्ट हें आसा जाल्यार तुमी डिक्लेअर करा की दॅट यू ऑल आर कमिटेड टू द प्लेज दॅट यू ऑल हॅड टेकन बिफोर द चर्च बिफोर द मॉस्क बिफोर द टेम्पल you all give a declaration saying that you all are committed to that pledge and you all will remain loyal to the party you are elected to for the next 5 years till the end of the term. We will withdraw our protest. We assure you that. Do it. See, secondly, there is one banner here. It's printed. One news article has come saying that MLAs want to defect because of the loans that they have taken. आता लोन काडपाक कोणें लायिल्लें तुमकां लोकांनी लायिल्लें आतां तुमचें लोन कोण फारीक करपा जाय म्हण तुमच्या मदान तुमी लोन काडून कोणा पयशे फारीक केला तें आमकां खबर ना त्या खातीर तुमकां हें जाय म्हणटा ते सायडीन गेल्यार आजचे दिन येतले म्हण दुसरें सांगता तुमी 50-60 हजार दिसाक तुमकां खर्च जाता म्हण सो तेजी इनकम खंयच्यान ना सो 50-60 हजार म्हळ्यार वर्सा 1.82 crores 5 वर्सां म्हळ्यार 9.1 crore सो ह्या 9.1 crore लोकांनी चिंतपा जाय की ते सांगतात की तुमकां वाडटा म्हण ते सो तुमी नियाळ करचो लोकांनी आनी असले जे ग्रिडी हे आसा सेल्फीश पॉलिटिशियन आसा तांकां परत घरा बसोवपाचो एक टायम आयिल्लो आसा सो मागता आमच्या आमदारा लागीं पयले सुवातेर कसलोच अटेम्प्ट करची न्ही डिफेक्शन करपाचो आनी लोकांचो घात करची न्ही आनी लोकांक मागता की तुमी हें रावात कित्याक सेकंड बॅटल लडोवपाक आमच्यो पाडी येतली आमकां एक खंय तरी दिसता खात्री आसा They are saying we have given vow to form the government, not to sit in opposition. No, we have the vow. Anybody can hear that vow. There's nothing like that. They have pledged that they will not defect. They will remain loyal to the party. There is nowhere it is said that only if the government is formed. So these utterances of theirs are very much clearly suggestive that they are on the verge of defecting. They are just waiting for the right opportunity. आणि आता इतले करूनय ते गेले बस जाल्यार आमी आमचें आंदोलन आनीकूय हें जातलें कित्याक आतां हें जें आमी आसा सगळे डिफरंट कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी अवेरनस तयार करतात आनी इन केस तेमी डिफेक्शन केलें जाल्यार आमी तांचे घरा कडेन सुद्दां वचून प्रोटेस्ट करपाक रावपाना ते जे इव्हेंट एटेंड करतले आफ्टर डिफेक्शन थंय सुद्दां आमी ब्लॅक फ्लॅग घेवन आनी हें करून प्रोटेस्ट करून आमी थंय तांकां हें करतले एम्बेरेस करतले कितली आमचे कुंभरजीवान आतां ही हें केलें तुमी ऑर्गनायज केलें कुंभरजीवा कितें हिंचो आमदार हेका लागून वयतालो वचपाच्या वाटेर आसलेलो तांचेच पार्टी सांगता की 5 जाणांचे आमकां हें ना म्हण
आमी म्हणून आहे सो पांचांतलो हो एकलो. हय व्हेरी मच आसा सो इवन सपोज फाल्यां रिजायन जालो जाल्यारूय तुमी लोकांचेर एक इलेक्शन हाडटा गरज भायर पब्लीक एक्सचेकराचेर तुमी खर्च हाडटा कित्या खातीर 3 म्हयन्या खातीर इलेक्शन लडयलें तुमी परतून इलेक्शन लोकां हाडपाक परतून कोड ऑफ कंडक्ट सगळे भाशेचे हे हार्डशीप फेस करपाक सो हे आमकां इवन इलेक्शन करून तुमी सुट्टले अशें ना इलेक्शन सपोज येयले जाल्यार तुमकां घर बसोवपाची इतली कवस्था लोकांची आसतली तुम्ही म्हणटा की समज 5 आमदार ते रिजायन जावन परत इलेक्शनाक वयता तर 5 आमदार परत निवडून येवपा ना. आमी लोक मुखार सरून तांकां घर बसोवपाची हें करतले तांकां स्क्रॅप करपाक आमी जाता तितले हें करतले प्रयत्न करतले आनी तें जातलेंच. आमी हांगासर जे आयल्या पळय ते जे